कार्यकर्ते भाव संजय बर्डे आणि आमचो एक भाव थंयसलो गिरीचो गोंयकार आणि त्याची आवय तुमकां खबर आसतली फाटीं यांच्यानी एक तेचेर कंप्लेंट दिल्या आमदाराचेर की ह्या आमदारान तांकां खंय बेकायदेशीर प्लॉट विकून त्यांची आर्थीक फसवणूक केल्या त्यांच्या कडल्यान कोट्यावधीचे रुपये तेंचे घेतल्या आणि त्यांच्या नांवार तो प्लॉट करिना त्यांचे कडेन डॉक्युमेंट्स आसा प्रूफ आसा ताणें ते दाखोवन दिला म्हाका खरेंच वायट दिसता की आमचो आयज पेडण्याचो आमदार अशें जे कृत्य करता हे खरेंच निंदनाजायक आसा आणि हांव एक पेडणेकार म्हणून ह्या गोष्टीचो पूर्णपणे निषेध करता आणि तीव्र शब्दांत ताचो निषेध व्यक्त करता कित्याक आमचो पेडणेकार जरी गरीब आसलो तरी स्वाभिमानी आसा असले कृत्य तो कदापि करपी न्हू पण आयज ह्या आमदाराच्या कृत्यांसून आयज ताणें पेडणेकारांचो एक डाग लायिल्लो आसा हे पेडणेकारांक कळोंक जाय म्हणून मला सांगपाचो प्रयत्न आसा. श्री देवी भगवतीक वंदन करून आणि म्हजो काका हुतात्मा बापू गवस हांकां स्मरण करून ह्या खास पत्रकार परिशदेक हांव तुमचे पत्रकार भावांचे स्वागत करता. ही आयज पत्रकार परिशद घेवपाक खास कारण की तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की गेले 4-5 दिवस ज्या तरेन पेडण्याच्या राजकीय वर्तुळात विद्यमान आमदार प्रवीण आर्लेकर आणि माजी आमदार आणि राज्याचो माजी उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकर ज्या त्या एकामेकाचे आरोप प्रत्यारोप करता ते जर मी पळयले जाल्यार अशें लक्षांत येता की हांकां पेडण्या प्रती कांय संवेदना ना आणि पेडण्याचो जो मूळ प्रश्न आसा वा जे कितें म्हणजे विकास बाबतींत आसा त्या संदर्भात लोकांची दिशाभूल करून ह्या वेगळ्या राजकारण करपाचो प्रयत्न करता. हांव ह्या माध्यमांतसून थोडेशे मुद्दे हांव जनते समोर हाडूंक सोदतां. आयज पेडण्याचो आमदार प्रवीण आर्लेकर ह्या बाबतींत जर हांव पळोवंक गेलो जाल्यार आमकां आयज स्पश्टपणे दिसून येता की पेडण्याच्या विकासा बाबतींत किंवा पेडण्याचे ज्वलंत जे प्रश्न त्या संदर्भात विचार जर केलो जाल्यार ह्या आमदाराचो तेचेर मात्तूय लक्ष ना अशें म्हाका दिसून येता. हांव तर अशें ठाम म्हणटलो की पेडण्या मतदारसंघाच्या आमदारकीच्या इतिहासांत हो पयलो आमदार आसतलो जो आमदार निष्क्रिय आमदार गणना करूं शकता. म्हणजे पेडण्याच्या आमदारच्या इतिहासात सगळ्यात निष्क्रिय आमदार म्हणजे आमदार प्रवीण आर्लेकर आसतलो अशें हांव ठामपणे सांगूंक सोदतां. आयज आमी सगळ्यांनी मोठ्या आशेन आनी मोठ्या उमेदीन आमी ह्या आमदाराक निवडून दिल्लो की पेडण्यान खंय तरी बदल घडटलो. पेडण्याच्या विकासा बाबतींत जी कितें धोरणां आसतली ती राबोवन पेडणेकारांक न्याय मेळटलो. पण आयज जर आमी पळयलें जाल्यार पेडणेकारांक न्याय मेळचो सोडूनच दी हे नाका त्या गोश्टीर आमदार आपलो वेळ खर्च घालता ही खरी दुर्दैवाची गोष्ट आसा आणि हांव ह्या गोष्टीचो पूर्णपणे निषेध करता. हे म्हाजें उतर सांगतना म्हाका तुमकां सांगूचें दिसता की आयज पेडण्याची जनता ह्या आमदाराक प्रश्न विचारता की आयज ज्या आशेन आणि ज्या आमच्या फुडल्या विचारान तुका निवडून दिल्लो आमी त्या बद्दल तुजें खंयच आमकां काम आज दिश्टी पडून येयना. हांव एक तुमकां सांगतलो एका मुद्द्याचेर. तुमकां सगळ्यांक खबरय आसतली की पेडणे मतदारसंघात धारगळीन ह्या पेडण्यान 2 मेगा प्रोजेक्ट येवपाचे आसले. आमचो एक आसलो आमचें रवींद्र भवन आनी दुसरो आसलो इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम. हे दोनूय प्रोजेक्टांचे जे कितें सोपास्कार आसले ते सगळे सरकार तर्फे पूर्ण जाल्लेले. ह्या कन्सर्न डिपार्टमेंटांच्या जी जागा सुद्धा आसा ती सुद्धा सरकारान तेंच्या नांवार केल्लेली. तरी सुद्धा इतले सगळे सोपास्कार पूर्ण जावन फक्त हे आमदाराचें काम आसलेलें तेजो फॉलोअप घेवन मुख्यमंत्र्याचे जे विचार हे करून ताचेर फायनान्शियल अप्रुवल घेवन ते प्रोजेक्ट सुद्धा चालू जावंक जाय आसले. पण आयज आमी पळयता आयज 3.5 वर्सां जालीं त्या प्रोजेक्टा संदर्भात आमदारान काही हालचाल करूंक ना. ह्या 2 प्रकल्पाच्या माध्यमांतसून आयज पेडण्याच्या युवक युवतींक कमीत कमी थेट 500 रोजगाराची संद आसलेली आणि इनडायरेक्टली आनी 500 नोकऱ्यो मेळटल्यो आसल्यो. अशें सादारण 1000 नोकऱ्यांचेर आयज पेडणेकार वंचीत उरलो. कित्याक वंचीत उरलो तर ह्या आमदाराच्या निष्क्रियतेमुळे
ह्या आमदाराच्या असहकार्य धोरणामुळे अशें म्हाका स्पश्टपणे जाणवता. म्हणून माझे कर्तव्य आसा एक स्वाभिमानी पेडणेकार म्हणून की हे जे गोष्टी आसा ते लोकां मुखार येवंक जाय आनी लोकांक कळोंक जाय. कित्याक हे जे राजकारण करता त्या राजकारणाचो पेडणेकारांचो काही संबंध ना. पेडणेकारांक जाय आसलो पेडण्याचो विकास आनी जो कोणी आमदार आसा तो पेडण्याचे प्रश्न सोडोवपी जाय आसलो, पण तशें आमकां दिश्टी पडना. दुसरो एक मुद्दो सांगता तुका ह्या आमदारा बाबतींत. गेल्या डिसेंबरान तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली जे हांगासर सनबर्न इव्हेंट जावपाचे आसलेले आनी जे जालेय बी त्या सनबर्न इव्हेंटच्या संदर्भात ह्या आमदारान आपलो जाहीर जो आसा आपलो विरोध दर्शयलेलो आनी ताणें आपलो विरोध दर्शोवन सुद्दां नंतर कमीत कमी एक 7 ते 8 हजार लोकांची संख्या जमोवन सरकाराक इशारो केल्लो. कितें की समजा जर ह्या सगळ्या लोकांच्या हेतून म्हणजे त्यांच्या ह्याच्या प्रमाणे आनी आमदाराचो हेका पूर्ण विरोध आसा आनी समजा ते सनबर्न जर थंय सरकारान करचो प्रयत्न जर केलो जाल्यार तो ते घुसोवन बंद करतलो अशी शिटकावणी ताणें आमदार सरकार दिल्ली. पण मागीर आमी पेडणेकार कितें पळयलें, सनबर्न जालें, आमदार मागीर खंय गेलो, खंय घुसलो, कित्याक लिपलो हो तो प्रश्न आमकां अजूनय आमच्या हेजें उत्तर ना. हांव मागतां आमदारा कडेन की पेडण्याच्या जनतेक ताणें ह्या संदर्भात खुलासो करचो आनी सांगचें तेणें जे लोकांक जमयल्लें तांकां ताणें आश्वासन दिल्लें की आपण हो जो सनबर्न इव्हेंट आहा तो आपण बंद करतलो, तो ताणें कित्याक बंद करूंक ना आनी मागीर तो खंय लिपलो आनी तेजें कितें जालें हें सुद्दां जनतेक म्हाका दिसता कळपाची गरज आसा. हें हांव कितें सांगता, हे आमदार लोक जे आसा पळय आमच्या लोकांचो गैरवापर करता आनी आपलो स्वताचो स्वार्थ साधपाचो प्रयत्न करता अशें आमकां दिसून येता. म्हणून म्हाका सगळ्या लोकां फुडें दवरचें म्हाका पाळी येयल्या म्हजेर आयज. तिसरो मुद्दो तुका सांगता, खबर आहा आतां तुका खबर आसा हांव एक स्वाभिमानी पेडणेकार. म्हाजो एकच ध्येय आहा की पेडणेकारांचे अन्याय जावचो न्हू, पेडणेकारांक न्याय मेळचो. हांवें तेन्ना बाबू जेन्ना बिजवना आसलो तेन्ना आमी तेच सांगलेलें तूं जें काम करतना तूं पेडणेकारांचो आमदार म्हणून काम कर, एकट्या कोणा व्यक्तिमत्वाचो काम करूं नाका, सगळ्या पेडणेकारांक न्याय दियात. आमकां तुमचे कसली अपेक्षा ना, आमचें एकूच ध्येय आसा ह्या सगळ्या पेडणेकारांक न्याय मेळोवंक जाय. जे कोण गरीब वंचीत समाज आहा तांकां खंय तेंचो हक्क मेळोवंक जाय आनी प्रत्येक पेडणेकाराक खऱ्या अर्थान जी लोकशाही आसा त्या लोकशाहीक तांकां न्याय मेळोवंक जाय. म्हणून हांव सदांच तांच्या विरोधान कित्याक गेलो, जेन्ना आमकां दिसता खंय तरी लोकांचे अन्याय जाता तेन्ना हांव तो अन्याय म्हज्या दोळ्यांनी पळोवंक शकना. म्हणून म्हजो प्रयत्न आसा की म्हाका म्हाजो कांय स्वार्थ ना, जो कोण पेडणेच्या हिताचें काम करतलो ताच्या हांव सदांच आसतलो. म्हाका मत एकूच ध्येय आसा की पेडणेकारांक कोणें कमीच लेखचें न्हू, पेडणेकार जनतेक न्याय मेळचो, तेंचे जे कितें थोडेशे मागणी आसा ते पूर्ण जावचे आनी ज्या आशेन आनी उमेदीन पेडणेकार तांकां मतदान करता तांकां निवडून दिता तेंचे तांकां खंय तरी ते चीज जावचें. आमदारा बद्दल स्वता मतदानय केलें, निवडूनय हाडलो. तुका सांगचे कठो सांगता, ह्या पेडणे मतदारसंघातल्या कार्य पळोवन मतदारसंघातले 51 बुथां पैकी म्हाजो जो बूथ आहा बूथ नंबर 44 ह्याच्यान सगळ्यात मोठे मताधिक्य आमदाराक हांवें दिला. कित्याक दिलें की खंय तरी विचार हेचे कार्य आमी पळयल्ले, आमकां विश्वास दिसतालो की खंय तरी हो आमकां पेडण्याक खंय तरी नवें विजन दितलो, खंय पेडणेकारांक न्याय मेळटलो. पण आमी तेचे आतां कार्य जर पळयले जाल्यार कितें दिसता, आमचो सगळ्यांचो हेणें विश्वासघात केला अशें पळय. आमकां जेन्ना ताका आमदार केलो तेन्ना आमी शण ताका सांगितलें भाई अशें न्हू, अशें जावंक जाय, गोश्टी जावंक जाय. तोय आमकां सांगतलो हांव तें करतलो, हांव पळयता, म्हाजो चालू आहा प्रयत्न. सो आमी ह्या दृश्टीन ताका तेच्या कडेन प्रयत्न करीत रावले. कशें आसता पळय, आमी डायरेक्ट केन्ना अंदाज घेवंक शकना की तो बरो न्हू, आपण प्रयत्न करप आसता, तेच्या फाटल्यान पाठपुराय करचो आसता. तो आमी केलो. पण आयज 3 वर्सां सोंपली, आयज आमी पळयताले आमी ताका जे आमचें जे विजन आसलें तें खंय तरी आयज अपुरें उरता, तेची कांय फुडें वाटचाल जायना. भाजप मंडळ अध्यक्ष आसतना तूं पेडणेकार म्हणून तेच्या कडेन पाठपुराय करप, तेच्या कडेन सांगप बाबा हे कामां जावंक जाय आनी तोय म्हाका आमकां सांगतलो की आपलो चालू आहा प्रयत्न, आपण ते करतलो, हांव ते करतलो. सो आमी ते विश्वास दवरताले की करतलो म्हणून. पण आयज जर आमी पळयले हो करतलो म्हणटालो पळय ते कांयच घडोवन येयना. कमिटीचे सदस्य आहात भाजप दिल्या अशें आमी बरोबर की गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे खरेंच बरें काम करता, हे गोंयकारांक घेवन फुडें वयता. पण आयज म्हाका कितें सांगलें, हें सगळें करता आसतना आमचो आमदार निश्चितपणे आमी फुडें वचूंक शकना. हांव म्हणिना सरकार आमचें एकदम बरें काम करता पळय, आयज केंद्रान सरकार आमचें आसा. त्यांनी सुरू करता म्हटलें तुम्ही मुख्यमंत्र्यांकडे घेवन ते टॅक्सी बांधता. आमदार जो आसता पळय हो हेड आसता, शेवटी आमचें कसलेंय जे एडमिनाचें काम आसा आमदार सरकारान जाता बरोबर. आतां म्हणून कितें सांगलां कितें मुख्यमंत्री काम बरें आसा, फक्त आमदाराच्या 8 मोठ्या धोरणामुळे
किंवा आमदाराच्या ह्या विचारामुळे खंय तरी आमी फाटी पडटा न्हू. तुमकांय खबर आहा पळय. आतां तुवें म्हटलें की ब्लू कॅब टॅक्सी काउंटर गेले 3 महिने बंद आसा, बरोबर. सो आता आमदारान सांगले आपण चालू करता, पण चालू करूंक शकूंक ना न्हू. पण लोक मुख्यमंत्री सांगले, तुम्ही गेले मुख्यमंत्री 8 दिसांनी आपण काउंटर चालू करता. आता 15 दीस 20 दीस झाले अजूनही मुख्यमंत्र्या तूं जा की हो आमदार निष्क्रिय न्हू, हें तुका सांगता तुमकां हांव न्हू. पूण आमदार जरी प्रश्न असा, तुम्ही आणि सध्या आमदार म्हणजे कचरो आसा अशें दिसता लोकांच्या भितर. सगळे मतदारय म्हणटात की तुमचे आणि त्याचे पटना. म्हणून तुमकां आता हो आमदार निष्क्रिय दिसता की तुम्ही जेन्ना भाजप अध्यक्ष आशिल्ले, सरपंच आशिल्ले, तेन्ना तुम्ही त्याचे बरे पैकी गुणगान गाताले, विकास करता म्हणून. आताच कितें फरक पडलो की जशें तुमकां म्हटलें हांवें तसो काही विशय ना, तसो काही विशय ना. मग सांगला अशें, जेन्ना हांव पक्षान अध्यक्षपद आसलो तेन्ना म्हाजें कार्य आमदार सपोर्ट करप आनी ताका वेळोवेळी सांगप आमच्या प्रश्ना बद्दल, आमच्या विकासा बद्दल. पण जेन्ना खंय तरी एक सर्टन टायम आसता, एक मर्यादा आसता, तो पर्यंत आमी ताका फॉलोअप करता आनी सांगता. पण जेन्ना तो खंय आमकां तेचेर बरें उत्तर मेळना किंवा जी कामां दिश्टी पडटा तांकां न्याय मेळना, तेन्ना खंय तरी आमकां मागीर अशा तरेचे वक्तव्य करचें पडटा न्हू. तुम्ही सूचना बीत करताले जाका अरे हाजो एकच विजन कितें आसा की पेडणेच्या जनतेक न्याय मेळोवंक जाय. पेडणेच्या जनतेचे विकास कामां पेडण्या फाटी उरोवंक फावना. अन्याय करता आता पेडणेकारांचो 3 महिने बंद आसा, बरोबर. 3 महिने भुरगे रस्त्यार जर आसा तर ताका न्याय कोणाक दिवप. पण हांवें म्हाजो एक पेडणेकार म्हणून ताका प्रयत्न केलो जाय थंय व्हरपाचो. पण शेवटी तशें म्हणलें, शेवटी आमदार हो मतदारसंघाचो राजा आसता, त्याच्या हातीन सगळी सत्ता आसता. सो निर्णय तेणें घेवप आसता न्हू. आमचें काम ताका दाखोवपाचें, सांगपाचें, पण निर्णय घेवपाचें काम तेच्या हातीन. तो आयज सत्तेन आसा, तो आयज आमदार आसा. सो म्हाजें एकूच सांगणें तुमकां सगळ्यांक, तुमच्या जनतेक सुद्दां, की आमी एक स्वाभिमानी पेडणेकार, पेडण्याचे विविध प्रश्न आमी तेजे आवाज उठोवंक शकता, पूण ताका न्याय दिवपाचें काम जें आसता तें त्या स्थानीक आमदाराचें आसता. आनी तेणें तेचें कर्तव्य आसता पळय, ताका हांवें मतदान केलां, ताका निवडून हाडला आमी. सो म्हाजी कर्तव्य, म्हाका तितलो अधिकार आहा ताका सांगपाक, तेणें उलोवपाक, म्हणून हांव उलयतां. हांव तेच्या अधिकारान, हांव तेचेर विरोध करना, हांव तेच्या अधिकारान उलयतां. कित्याक उलयतां? हांवें ताका काम केलां, हांवें ताका मतदान केलां स्वता, म्हणून म्हाका अधिकार आहा एक मतदार म्हणून तेच्या कडेन मागणी करपाक, आमकां न्याय दी म्हणून. आनी तुमकां सांगपाक की तो न्याय आमकां मेळना, तर तुमी आज पत्रकार बंधू आसा, तुमच्या माध्यमांचो लोकां मदें विशय वयचो म्हणून हो प्रयत्न हांव करता. आनी काही ना, तुमचे संवाद साधना करता. आनी तूं जेन्ना आपणाक, जेन्ना तूं खंय प्रतिसाद जेन्ना मेळना तेन्ना म्हणजे दुसरो ऑप्शन सोदता न्हू. हो हे स्वाभावीक आसा. पण नेचर कितें म्हणटा, तुम्ही पेडणेकार म्हणून कित्याक म्हाका पेडण्या बद्दल कळकळ आसा, म्हाका पेडण्या बद्दल आस्था आसा. एक नागरीक म्हणून. आणि एक प्रश्न असा, तुम्ही म्हटले पळय सीएम बरे काम करता म्हणून. आता सीएमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी मोपा एअरपोर्टाचेर कितलेशेच बशी येता, म्हणजे बशी येता अर्थात थंयले लोक कामाक येता भुरगे, आणि आमचे पेडण्यासून एकूय बस त्या मोपा एअरपोर्टार वचना. मोपा एअरपोर्ट जाला पूण ह्या पेडणेकारांक कसलोच न्याय मेळोंक ना. तुम्ही अध्यक्ष आशिल्ले, तुमचे सरकार आसात, सरपंच आशिल्ले, तुम्ही कितले फावटी सरकारा कडेन आवाज केलो की तांकां न्याय दिया म्हणून आमच्या पेडणेकारांक. ह्या विशयाचेर मरे तुमकां एकूच सांगतलो की म्हाका दिसता हो विशय जो आसा पळय हो फाटल्या अधिवेशनाचो उठयल्लो आमच्या आमदारान. आनी तेन्ना आमच्या आमदाराक मुख्यमंत्र्यान तेन्ना उत्तर दिता आसतना लिस्ट ऑफ दिल्लेले कितके लोकांचो एम्प्लॉयड आसा, कित्याक नोकरी मेळ्ळा. आनी त्या बद्दल म्हाका दिसता ऑलरेडी क्लॅरिफाय केल्लें आसा. ह्या बद्दल मुख्यमंत्री स्वता क्लॅरिफाय केल्ले की जे प्रश्न आमदारान उठयल्लो ह्या संदर्भात त्यानंतर क्लियर डिटेल लिस्ट दिल्लेले की कितके लोक हांगा एम्प्लॉयमेंट केल्ले आसा, कितके लोकांक नोकरी मेळ्ळे आसा. आनी म्हाका दिसता हो जो विशय जो आसा तो स्वता मुख्यमंत्र्यान क्लियर केल्लो आसा. कार्यक्रम करपी भाव संजय बर्डे आनी आमचो एक भाव थंयसलो गिरीचो गोंयकार आनी तेजी आवय, तुमकां खबर आसतली फाटीं यांच्यानी एक तेजेर कंप्लेंट दिल्या आमदाराचेर की ह्या आमदारान तांकां खंय बेकायदारशीर प्लॉट विकून तेंची आर्थीक फसवणूक केल्या. त्यांच्या कडल्यान कोट्यावधीचे रुपये तेंचे घेतल्या आनी त्यांच्या नांवार तो प्लॉट करिना. तेंचे कडेन डॉक्युमेंट्स आसा, प्रूफ आसा, ताणें दाखोवन दिला. म्हाका खरेंच वायट दिसता की आमचो आयज पेडण्याचो आमदार अशें जे कृत्य करता हें खरेंच निंदनाजायक आसा. आनी हांव एक पेडणेकार म्हणून ह्या गोश्टीचो पूर्णपणे निशेध करता आनी तीव्र शब्दांत तेचो निशेध व्यक्त करता. कित्याक आमचो पेडणेकार जरी गरीब आसलो तरी स्वाभिमानी आसा. असले कृत्य तो कदापि करपी न्हू. पण आयज ह्या आमदाराच्या कृत्यांसून आयज ताणें पेडणेकारांचेर एक डाग लायिल्लो आसा. हे पेडणेकारांक कळोंक जाय म्हणून म्हाजो सांगपाचो प्रयत्न आसा. आयज आमी पळयलें आमदाराचें काम कितें आसता तर विधानसभेत आमच्या लोकांचे प्रश्न मांडप, विकासा बाबतीत धोरण तयार करप
आनी ह्या लोकांक न्याय दिवप. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली गेल्या मार्चाच्या अर्थसंकल्प अधिवेशनाक जे 3 दीस चलताले त्या अधिवेशनाक हो एकटोच आमदार आसलो 40 पैकी जो त्या अधिवेशनाक एक सुद्धा वाक्य न्हू हा एक सुद्धा शब्द उलयनासतना माणूस हो. म्हणजे म्हाका तुमी पळयात जे आमदाराचें काम आसता लोकांची बाजू मांडप लोकांचे प्रश्न मांडप लोकांक न्याय दिवप तो ह्या येद्या व्हडल्या आपल्या अधिवेशनात त्या मंदिरात लोकांच्या बाबतीत एक सुद्धा शब्द न उच्चारणावर एकमेव आमदार जर कोण आसतलो जाल्यार तो आसा पेडण्याचो आमदार प्रवीण आर्लेकर. हांव ह्या निमित्तान खरेंच आमचो आदरणीय सभापती रमेश थोडेंक विनंती करता की त्यांच्यानी ह्याच्या ह्या प्रकरणा बद्दल खरें तर गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड्स हातूंतली नोंद करची कळ्ळें तुका न्हू. आनी अशे तरेन सन्मान हाका दिवचो अशें आमकां आयज म्हणचें पडटा. कित्याक जेका आमी मोठ्या उमेदीन ताका मतदान केलें ताका निवडून हाडलो आमची कामां फुडें व्हरतलो आमकां लोकांक न्याय मेळटलो पण आमी आज जर पळयता जाल्यार खंयच आमचे आयज पेडण्यां फुडें वचना तर पेडण्यां आयज परत फाटीं येता अशें आमकां दिसता. म्हणून आमकां आयज अशे तरेचें वक्तव्य करचें पडटा. आयज हांव आमदाराक विनंती करता की आतां ह्या म्हयन्यांत होणारें आमचें जें पावसाळी अधिवेशन आसा त्या तरी अधिवेशनात ह्या आमदारान थोडो अभ्यास करचो लोकांचे प्रश्न मांडचे आनी लोकांक खरोच न्याय दिवपाचो प्रयत्न करचो अशी हांव सगळ्या म्हज्या पेडणेकार भावान भयणीच्या वतीन ताका विनंती करता की ताणें आतां तरी आपलें तोंड उगडचें आनी एक तरी वाक्य ह्या अधिकारान उलोवचें अशी ताका हांव सगळ्यांक मागणी करता. हांव ह्या प्रसाराच्या माध्यमांतसून तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आयज गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हो खूब बरें काम करता. ताचें खरेंच खूब कौतुक आनी खूब अभिनंदन. आमी आयज पळयलां ज्या तरेन तो आयज निर्णय घेता ज्या तरेन तो विकासाची आयज कामां प्रत्येक मतदारांत राबयता ज्या तरेन आयज तो गोंयाक फुडें व्हरता आनी ताचें विजन जें आसा विकसीत भारत 2047 आनी ताचो एक नारो आसा स्वयंपूर्ण गोंय आनी आत्मनिर्भर भारत. हे जर आमी पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता मुख्यमंत्री आयज दिसाची 24 वरां काम करता गोंया लोकांक लागून आनी गोंयच्या जनतेक न्याय मेळचो विकसीत जावचो हांव पूर्ण प्रयत्न करता. पण हातूंत जर आमी पळयलें जाल्यार आमचो पेडणेकार खंय तरी फाटीं आहा. कित्याक फाटीं आसा तर कित्याक फाटीं आहा कित्याक हो आमचो आमदार जो आसा पळय त्याच्या कडेन आमचे प्रश्न म्हणून आमकां न्याय दिवपाक खंय तरी कमी पडटा. आयज सरकार बरें काम करता मुख्यमंत्री बरें काम करता आयज गोंयचो सगळो मतदारसंघ बऱ्या तरेचें कार्य करता आयज सगळ्यांची प्रगती चालू आसा पूण आयज पेडण्यां आमचे फाटीं उरता हें कित्याक उरता अशें दिसता म्हाका तर ते फक्त आनी फक्त ह्या आमदाराच्या निश्क्रियतेमुळे आनी ह्या आमदाराच्या फेलियरामुळे. सो म्हाजें ठाम मत आसा की पेडण्याच्या सगळ्या मतदारसंघातल्या आमदाराच्या इतिहासातलो सगळ्यात जर कोण निष्क्रिय आमदार जर आसतलो जाल्यार तो आमदार आयचो आमदार प्रवीण आर्लेकर. ह्या बद्दल अशें म्हजें मत आसा. हांव एक स्वाभिमानी पेडणेकार आनी पेडणेकार प्रती म्हाका खूब आदर आसा आनी एक पेडणेकार म्हणून हांव हो पेडणेकार जालो अन्याय जो आसा पळय हांव म्हाज्या उड्या धोरणी पळोवंक शकना. म्हणून म्हजें कर्तव्य आसा की ह्या अन्याया विरुद्ध आवाज उठोवन जनते फुडें सत्य कितें आसा तें दवरप आनी ताका न्याय दिवचो प्रयत्न हांव सतत करत रावतलो. आनी ताचोच एक भाग म्हणून आयज हे प्रेस कॉन्फरन्स हांव एड्रेस केला आनी ह्या प्रसाराच्या माध्यमांतसून हांव मागता आमच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन सुद्दां की ताणें जशें तो गोंय फुडें व्हरता जशें तेचे विजनरी आसा जे कडेन आयज कॅपेसिटी निर्णय घेवपाची असो आयज निर्णय घेवपी एक तरूण तडफदार मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाका विनंती करता हांव की तेणें बी मातसो आमच्या पेडणेचेर लक्ष घालचो. आयज पेडणेकार तुज्या कडेन खूब आशेन पळयता तांचो खूब विश्वास आसा आनी तुज्या कडेन संपूर्ण उबे आसा तो तांकांय बी न्याय दिवचो आनी पेडणेकाराचें जे तुजें स्वप्न जें आहा स्वयंपूर्ण गोंय आनी आत्मनिर्भर भारत तातूंत आमकां जें सांबाळून घेवचें आनी विकसीत भारत 2047 तुमचो जो आमचें जें मिशन जें आसा त्या मिशनानूय आमचो भितर पेडण्याचो सहभाग आसचो अशी म्हाका सीएम म्हाका विनंती करता. आनी ह्या प्रेस माध्यमांतसून सांगतना हांव म्हाका परत सांगता की हांव वेळोवेळी पेडणेकरांचेर जर अन्याय जालो जाल्यार वेळोवेळी अशा तरेचे प्रेसे माध्यमांतसून किंवा म्हाज्या कार्यांतसून म्हजें काम सदांच चालू आसतलें. आनी हांव ह्या निमित्तान समस्त म्हज्या पेडणेकार भाव भयणीक हांव आव्हान करता की जाका कोणाक दिसता की पेडणेकारा बद्दल तळमळ आसा ताका आत्मीयता आसा तेणें म्हाज्या कडेन संपर्क करून ह्या म्हज्या कामाक आपलो हातभार लावचो अशी तांकां विनंती करता.
आनी तुमकां ह्या सगळ्यांक एक देव बरें कर म्हणटा.